Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. आनी एक पेट स्टोराचेर आतां आमकां आयकूंक येता की चोरी जाली काल 20,000 रुपया कॅश आनी तेजे घडले चोरी जाले. जो ओनर आसा सुरेश राजपूत तो सांगता की it is very sad की दोन बायलां आयलीं, कस्टमर जावन आयलीं आनी दोन धाकटीं भुरगीं आशिल्लीं, 3 वर्साचीं आनी मे बी एकटो 7 वर्साचो अरावंड. 7 वर्साच्या भुरग्यान खंय काल तांकां डायवर्ट करून गल्ल्यान हात घालून चोरी केली. He has appealed to the people of Vasco की तुमी केअरफूल रावा आनी अशें म्हणजे अशें गँग एक ऑपरेट जाता, वेगळ्या वेगळ्या दुकानांनी चोरयो जाता आनी he saying it is very sad की धाकटे भुरगे today are involved in crime. Very sad to say बाबा भरपूर आमगे आजकाल भुरग्यांक आमी एक बरी देख दिवचे जाग्यार असले कामां आमी तांकां शिकयता आनी तांचो फ्युचर आमी वागडायता आनी कारण भुरग्यांक आवय बापायन बरी देख दिवची आनी तांकां ताचो फ्युचर बरो करचो. पूण हें आतां तो इतलो ल्हान भुरगो हें करता आनी फ्युचरान तो कितें करतलो तें आमी we can't imagine that one. So this is very bad from my side, I think so. Even I have a children or other people have children, they have to give the good discipline this thing to them. तांकां एक बरें हें देख दिवची तांकां, अशें न्ही बाबा पयशे आयज ताणें थोडेशें चल्ले फाल्यां आनी कितें तरी करतलो तो पयशां खातीर. So it is a very bad sad news for every one to we have give a good knowledge to our childrens. एक अशें म्हणटात की बाबा तांच्या हातीन पयशे दिवचे बदले बरें आमी तांकां देख दिवची की इन फ्युचर ते become a good citizen of Indian. Actually काल अरावंड 5:40 दोग जाणां बायलां आयल्यो शॉपार आनी they had 2 children. तांचे दोन भुरगीं आशिल्लीं, एक आशिल्लो अरावंड 3 इयर्साचें आनी एक चलो आशिल्लो अरावंड 7-8 इयर्स ओल्ड. आनी ती भितर आयली आनी they wanted to showing that they want to buy something, कितें तरी आमी हिंगा विकतें घेवता म्हणून आमचो एकूच स्टाफ आशिल्ले हांगा आनी ताका तांच्यांनी एक सायडीक बिजी केलो आनी एक धाकटो जो भुरगो आसा 7-8 वर्साचो तो त्या सायडीक कावंटरा कडेन गेलो आनी कावंटर ताणें ओपन केलें, चॅक केलें की तातूंत कॅश आसा काय ना तें चॅक करून मागीर परत आयलो आनी त्या आयो कडेन बॅग घेवन तो परत वचून त्या कावंटरान अरावंड 20,000 रुपीज कॅश आसली तांच्यांनी घेवन अरावंड अरावंड 5:47 ती भायर सरली. So this was an in the day light एक रॉबरी जाता आमचे वास्को हितून. It is one of the एक आमकां एक अशें शॉकिंग न्यूज कशी जाली. This the first time I was here, just हांव भायर सरलो आनी परत येता म्हणल्यार आमची हें जाल्लें हिंगा. It is that what I want to give a news this thing for everyone. Be alert. की बाबा हे अशें जावचें न्हू वास्कोचेर अशें पुलीस कंप्लेंट दिल्या, पुलीस कंप्लेंट बी दिल्या तांकां, आमचे CCTV footage बी सगळें दिल्या तांकां आनी they are trying from their side आनी they had come here, ते आयले आनी तांणी सगळ्यांनी आमचें स्टेटमेंट बी सगळें घेतलां आनी they are trying for it. Even today they told me we are behind it म्हणून आमकां तांच्यांनी एक आश्वासन दिलां. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक.